हॅलो गुड मॉर्निंग कशें आहाय सगळीं बरें आहाय न्हू कितें करतालीं च्या बीन पिली हांव अजून पिल ना चोय आतां उठला आनी आमकां मातशें सोडपा लागून येयला बोवाळ घाता चोय चोय कितें करून देराचें आहाय चोय चोय हय हें आहाय भितर आहाय चोय तांकां सोडपा जाय हांकां पयलीं सोटा बोवाळ घाताय चोय कितें करून नाचताय तीं चोय भायर येवपा लागून चोय रेस मान वयताय सारकीं आहाय ती जायत आनी 7:30 सुमार आहाय हय तुमकां कोणा जाय जाल्यार सांगाय दिता मागीर कळना जैला भटचे चोय हीं बीन भायर सरलीं चोय आमकांय आतां भायर सरपा जाय चोय कितें करून चोयताय तीं तांकांय सोडपा जाय आतां कळना चल मागीर तांकां सोटा आनी मागीर मेळटा मागीर तुमकां च्या बीन पिवपा जाय च्या बीन पिल ना आजून च्या बीन पिवपा जाय आं तेमकां खावोवपा बीन जाय कोण थिंग बांदता कळना चोय चोय भायर सरलीं चोय कितें करून मागताय तीं ते हावळ आहा न्हू मुगडे तेका लागून मागताय उडी मारताय हय चलय चलय चोय तांकांय खावोवपा जाय हय हय चोय मोरा भाशेन कितें करून फुलयना आतां टकी दी टकी हय च्या बीन पिली हांव आतां च्या पिवपा लागून बसला हय च्या चोय च्या केल्या आनी चपाटी तांत फ्राय आनी कोळी च्या पिता आनी मागीर चोय भायर मातशें काम करपा जाय ट्रकार टायर घेवन वयता मातशें सकयल थिंग टायर चेंज करपा जाय एक टायर फुटलो थंय ट्रकाचो सो तो टायर ऑन दिता घालपा लागून पोन्नेला तो न्यू न्हू घालपा लायता तसोच घरा कदलो आहलो न्हू घावन फोन उडोवपाचो नाजाल्यार बिस्ता दोन हिंग पेड जातलो ताका लागून चोय कितें करून भोंवता तो हय न्ही चोय गेलो भिवून गेलो ताका मारलो आतां सकाळ फुडें अशी अशी खुंच्यान भोंवता आनी त्या शिंशल्यान घेता मागीर पांयां ताका लागून हय आनी रांदिल्ले बीन आमगे रांदताय हाजे सालाद गुला नुस्त्या सालाद दाखयता मागीर आं चोय आज काजू घेवन येयल्या मामी सरपाटेल करपा खंय काजूंचें तुमी खायलां सरपाटेल काजूचें खायलें ना जाल्यार मागीर दाखयता करून दाखयता मसालो जाल्यार मागीर केन्ना घाता ओके दाखयता करून आं ओके चल बरें रेशादाचो मसालो खंय भाजपा जाय बरोच ओके काजू बीन भाजपा जाय आतां कट बीन कोता आनी मागीर दाखयता तुमकां ओके चल बरें चोय आतां काजू कांतून जालो हें आतां मीठ लावपाचें आनी धरपाचें मीठ लावन मातशें वखदान त्यो मागीर पिडपा जायो बऱ्यो पिडपाच्यो मागीर कळना रोस येता तेजो रोस काडपाचो दुकरामास भाजताय थंय सरपाटेला तेश कोन्न भाजपाचें मातशें कायलीचें घालन कळना आनी मागीर तो रेशाद मसालो बरो भाजून पिया बीन घालन मागीर होण्ण मारपाचें आनी तितूंत त्यो घालपाच्यो आनी धरपाचें बरें जातलें केन्ना खोल ना जाल्यार खंयचें ट्राय कराय मागीर दाखयता तुमकां जालें म्हणटरी ओके जेवण घेयलां आतां हय टायम जालो ना 2 जालीं हय तारा शिऱ्यो चोय फीश सालाद तांबडी भाजी आनी नुस्तें कितें गो सालमन तें काल घेयलो न्हू सालमन तेजे कडेन चल बरें तर जेता चोय न्यू आतां रावता जेवणा लागून आमगे जेन जालें आतां जेवण घायलें तेका हिंगा गायलां सकयल हय चोय तेका आय बस रे बस जेवणा वखदार सगळें आयकता मागीर कांय आयकना आय जांप कर चोय कितें करून जांप करता आतां जांप कर आय जांप चल जे आय जे चल चोय बसून रावता ना जेनाक म्हणटा जाल्यार बसून रावता केसो तोंड कांय आज जेता चोय जेली बीन चल मागीर बरें मागीर मेळटा तुमकां मातशें रेस्ट करता ओके अशें होटलांनी थंय भायर येयलां हेंक कोंबी आमी भितर घालन गेलो हांव सुण खाताय तांकां कळना ताका लागून आनी चोय बोवाळ माताय तांकां सुणा कळना भितर हावळ घाता आनी वयता हावळ आंडोला खायचे वयर गांदुल्या हावळ ती आतां तांकां घाता आनी वयता मार्गांव वयता मातशें काम आहा हय
कळना आवड घाता आनी मागीर भायर सरता ते चिकन चोयताय ती कितें गो कितें जालें घे घे खावपा तुमकां घे हें आतां हायत रावतलें आपणा गेलें कळना चय हय चय खाताय ती आं चल बरें तर मागीर मेळटा भायर सरता न्हेसता आनी भायर सरता चय रेडी जालो भायर सरता हय आं चल मागीर समतो मार्गांव मेळटा ओके चय पावली मार्गांव पावली हय चुडीदार चोयताले हय चोवपा येयलें चुडीदार चोयताय तेंचे लायक जाता गे ते कळना तें मातशें तेंचे मातशें घेवपा येयलें चय तें घेयलां हय तें लायक जालें तेका तें घेयलें तेणें चल बरें रेट बरी रिजनेबल आहा येवन घेवपा जाता तुमी जाय जाल्यार ओके गुगल पे करता हय चल बरें मागीर मेळटा ओके हॅलो फ्रेंड्स आतां पावला हय आतां लेट जालो पावत म्हणून जाल्यार 8 जाय दिली कळना मागीर तेंकां आतां येवन सगळ्यांक कुकडां आनी बोकडां बीन हावळ बीन घायली कळना भितर घायली तेंकां हय लेट जालो चड जालो चल बरें तर ब्लॉग तर लायक जाल्यार कमेंट कराय शेअर कराय आनी कोण चॅनलाचेर न्यू आल्यार सबस्क्रायब कराय चल फाल्यां मेळटा वचून ओके बाय बाय